काणकोण तालुक्यातील निराकार संस्थेच्या माध्यमिक विद्यालयाच्या गाडीला आग. आंगले हाय सेकंडरीकडे गॅरेजमध्ये ठेवली होती बस. आज आमच्या माशा जागे कॉलेजीचे आंगले हायर सेकंडरीच्या स्कुलाच्या बसीक हांगा उजो लागलो. पूण ताबडतोब तेजो पर्यायी वेवस्था म्हणजे फायर सर्वीस मेळपाक की एक जितली बेगीन मेळपा आसली ती बेगीन मेळना. जितली बेगीन मेळ्ळा ती एक बस सेव करपा जाताली. पूण आज सरकार हो फक्त डिक्लरेशन करता घोशणा आनी भाशणाचेर तिसरो जिल्लो करपा. आज त्या दुसऱ्या जिल्ल्याकच जी फेसिलिटीज मेळपा ती मेळना. तिसरो जिल्लो करून आनी तुमी कितें बस सोदतात? जाल्यार हांव सरकाराक मागता तुम्ही जात्रा पयलीं ज्यो जेन्युअन निड्स आहा आमगेल्यो जे आतां फायर सर्वीस ती गरजेची आसा ती तुमच्या सारकी मेंटेन करपा जायना. एक हॉस्पिटल तुमच्यान मेंटेन करपा जायना आनी बाकी ज्यो आमगे ज्वलंत पयशे आसात त्यो तुमचे सेटल करपा. तिसऱ्या जिल्ल्याचो विचार करपा सोडात, ह्यो पयलीं दियात आनी मागीर तिसऱ्या जिल्ल्याचो विचार करात. हांव सांगपाक सोदता सरकाराक ती फेसिलिटी आसा सेंट्रलायज प्लेसींग आसपा जाय. जावं फायर स्टेशन जावं हॉस्पिटल ते सगळे म्हणजे चारूय तालुक्याच्या लोकांच्या मध्यस्थी आसपा जाय. आज आमची फायर सर्वीस आमचे फाटले राजकारण्यांनी मध्यस्थिती मध्य दवरली सेंट्रल प्लेसीन आनी आज आमच्या हाताच्या आमदारान व्हरून ती खंय खाची घातला सापोली म्हण त्या गांवांत. थंयच्याच सेंट्रल प्लेसीन येवपाक 20 मिनटां वयता. जर म्हळ्यार खंय तरी एमर्जन्सी कितें पेटलें उजो पेटलो जाल्यार तें पालोवपाक ते 20 मिनटां पयलीं पावता ती आज 20 मिनटां लेट पावता. हेजें फाटलें म्हाका कारण कळना. हेंचें विजन कितें तें कळना. मागीर काणकोण काबार करपा सोदतात काय काणकोण वाचोवपा सोदतात. कारण मागीर हेजी कितें करपा जाल्ली ती जाय त्या जाग्यार दवरपा जाली. आनी फाटलें म्हाका कारण समजना बाबा चापोली व्हरून दवरपाचें कारण कितें तें. आनी पळय इन्सिडंटाचेर जाता तेजें आमकां कितलो लॉस जाता तुमी पळयात. आमी सदांच विशय घेवन लोकां बरोबर आसा. आज पर्यंत सांगता आमदाराचें कितें जायना तें लोक करून दाखयतात. आज कितलेशे विशय तुमी पळयला एक टोलाचो विशय जावं टिचर ट्रान्सफरचे इश्यू पळयात. मागीर ते हांगा बोट मिसींग जाल्ली पळय काणकोण तळपणात तेजो इश्यू पळयात. मागीर सगळ्यो विशय लोकांनी न्याय दिवपा खातीर रस्त्यार येवन मागून घेतला असो न्याय. मागीर आतां सांग म्हाका आमदार ह्या नात्यान आमदाराचेर कर्तव्य आसता की म्हणजे मतदारसंघ आपली फेसिलिटी दिवपाची. पूण तो डेली फेल्युअर जायत आसा. फक्त साडी वाडटा आनी बंटी वाडटा आनी लोकांक आकर्शीत करून घेता. हेजेर हांवें जावपाना राजकारण. ताका लागून हांव म्हणटा लोकांक अपील करता 2027 तुमी असो आमदार तयार करा जो तुमकां 24 तास अवेलेबल आनी त्यो गांवच्यो गरजो आसा त्यो पळोवन फेसिलिटी दितलो. आज ह्या आमदाराक फक्त मशीफोड आनी आमोणे आपलो मतदारसंघ दिसता. मशीफोड आनी आमोणे आपल्या तालुको दिसता. अरे बाबा मशीफोड आनीक आमोणे सोड बाकी पंचायत आसात, बाकी गांव आसात आनी स्कूल आसात. फक्त एकूच स्कुलाचें कितें म्हणटा आपल्या स्कुलाचें म्हणजे आज लोकांची चिंतपाची गरज जाल्ली आसा. वेळ आयिल्लो आसा. चिंतात हो आमदार तुमी केलो तो कोणा खातीर? फक्त मशीफोड आमोण्या खातीर काय फूल मतदारसंघा खातीर? आतां आपलें स्वातंत्र्य जावन कितलीं वर्सां जालीं तुमकां खबर आसा.
तरी अजून फुल फ्लॅश फॅसिलिटीज ना.